पूर्ण रस्तो पिड्यार हा वणे पडले न्हू वणे पडून पडून मागीर उदक दिली आनी पयलीं ते थेरीला ती पायपां घातल्या न्हू ती पायपां ती उदक हे माती बिती घातली आनी वयल्यान डांबर पडला ते पुरले आतां पुरून ते चिकन गेले आतां कितें जाता तें पळोवपाचें आनी उबें रावपाचें. अशे जेन्ना रस्ते करप जाता तेन्ना सामान्य मनीस पळय ताका भोगचें पडटा. आमकां भोगचें पडटा न्हू आमचें एक गिरायक मागीर कितें येता आतां सकाळच्यान गिरायक ना एक पयशाचें गिरायक ना गिरायक ना सकाळचें कित्याक ह्या रस्त्यार येयत ना कोण. कोणूच येना कोण येतलो. सिट्युएशन एवरीवेर. आतां हांगासर पयशी मरे ती फुडें टिबेटन मार्केट अशें आसा थिंचरूय व्हणो पडला बागाट एकाशेंय पडलेलो तो बंद केला. प्रॅक्टिकली एवरी इयर हांगासर हे माती भितर वयता ही वयता ती त्यो जाण. पूण कसली टॅक्नॉलॉजी वापरता की इंजिनियरींग कसलें आसता कित्याक सद्या पयलींच्या रस्त्यांनी आतांच्या रस्त्यांनी इतलो फरक येयलेलो आसा की आतांचे रस्ते जेन्ना करता एक हॉट मिक्स पळय तेन्ना डांबर जे आसा हे रस्त्याक आसात ना. आनी घालून डांबर एका पावसान वयतालो पावान. स्वेज प्लांट केलेले आख्खोच रस्तो भितर येता आनीक बागान फुडें आनीक 2 कडेन. आतां दुसरें कितें जालां PWD म्हणटा आमचें न्हू स्वेज प्लांटाचें काम केलें तें आमचें न्हू म्हणटा मागीर कोणाचें काम हें म्हणजे सगळें एकामेकाचेर धुकलता. तें जाला हे आतां हांगासर स्टार्टा आसा पळय ती सगळी रेवट आसा सँडी स्टार्टा आसा आनी ती सेवरेज नेटवर्क घातल्या कारणान ते रस्तो तो सिंक जाला कळ्ळें न्ही. लोबरा घालून हेचेर हे करप कपडा घालून परत सोलीक घालताले आमी मागीर सान म्हणटा रोलर मारून ट्रॅफीक वयतले. डांबरीकरण डांबरीकरण तुका आतां पावसान पावसान जावं शकना. एक 5-6 दीस तर हे पडली ताप पडली जाल्यार आमच्यांनी जेट जेट पॅचर घालून काम करू शकता न्हू. अच्छा. आणि फुडलो रस्तो जो आसा हांगा सगळें आतां कितें जाला पळय सगळें तेंच्यांनी कनेक्शन मारलें पळय मेन लायनीक सिवरेजीचे ती सगळी सेटल जाल्ली आसा कळ्ळें न्ही. पूण आतां सद्या टेम्पररी मेजर ताका पावसान कांयच जायना कित्याक तेजी सोलिंग तर करतलो जाल्यार डेप्थ चड ना वयलो एक 1.5 इंचाचोच लेयर तो सेटल जाला म्हणून ताका डांबरीकरणूच करपाक जाय. डांबरीकरण एक 15 दीस तर पावसान गॅप दीत जाल्यार जेट पॅचर घालून जातलें ते मार्गी लावं येता. कितें कारण आसा सर की तुमी उलोवंक सोदिना पूण तुमी सांगू शकता न्हू काम तुमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान जालां न्हू. हा तुमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान जावना हें काम कोणा हा म्हणजे तेंचेर धुकला मागीर कनेक्शन काय प्रॉब्लेम ना कनेक्शन अच्छा. मधले फूल करता. सध्या गोंयचे रस्ते जर पळयत जाल्यार पिठाची चाळण जाल्ली दिसण्याक येता. सगळी कडेन धोणकुला तर सगळी कडेन व्हडले खड्डे पडलेले दिसण्याक येता. हेजें नेमकें कारण म्हणजे सध्या अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम चालू आसा आनी त्याच प्रमाणे जी मेन उदकाची जी पायपलायन आसा हेका लागून सध्या रस्त्याची फोडाफोड जाल्ली आसा आनी ह्याच कारणाक लागून सगळी कडेन रस्ते जे आसा हे पिड्यार जाल्ले दिसण्याक येता. लोकांच्यो गाडयो पिड्यार जाल्ल्यो दिसण्याक येता तर कांय जाणांचो जीव गेल्लो दिसण्याक येयलो तर कांय जाणांनी आपले हातपाय तोडलेले अशें सध्या दिसण्याक येयले आसा. पूण इतले आसून सुद्दां सरकाराचे दोळे जे आसा आतां अजून मेरेन कित्याक उगडाना काय हो एक सध्या प्रश्न सध्या गोंयकारांक पडलेलो आसा. त्याच प्रमाणे जर आमी पळयत जाल्यार हांगासर कसली इंजिनियरींग आनी कसली टॅक्नॉलॉजी वापरून हे रस्ते करता काय हेच कळना. कित्याक जेन्ना रस्त्याचे हॉटमिक्स जाता तेन्ना डांबर जर म्हणीत जाल्यार आमकां रस्त्याचेर दिसत ना सगळी कडेन घोणकुलाच पडलेली आसा आनी कांय दिसांनी जे हे डांबर आसा पळय ते वयता आनी सगळी कडेन खडी जाता आनी खडी जाल्या उपरांत सगळे व्हणे रस्त्याचेर पडलेले दिसण्याक येता. सद्या आमी आसा बागा कलांगूट टिटोज लेन हांगासर आनी सकाळी अशें जालें आसा की हो जो म्हाज्या फाटल्यान जो तुमी जो रस्तो दिसता हो पूर्ण रस्तो जो आसा हो सद्या भितर गेल्लो आसा आनी व्हडलो व्हणो सद्या रस्त्याचेर पडलेलो आसा. सकाळी हांगासर एक जो ट्रक आसा पळय तो हांगासर भितर रोमलो गेलो एका JCBच्या आनी मशिनरीच्या आदारान हो ट्रक जो आसा हो सद्या हांगासर काडलेलो आसा. सद्या हांगासर ऑथॉरिटी म्हणीत जाल्यार
ट्रॅफिक सेल हांगासर आसा, त्याच प्रमाणे काही लोकल कलांगूटचे हांगासर पावलेले आसा, त्याच प्रमाणे काही कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा ती हांगासर सध्या पावलेली आसा. जे इंजिनियर आसात व PWDचे ऑफिसर्स ते सध्या हांगासर पावले आसा. सध्या हो जो रस्तो आसा हो सध्या बॅरिकेड्स घालून सध्या बंद केल्लो आसा. पूर्ण बागा सर्कल टू बागा टिटोज लेनी मेरेन पूर्ण रस्तो जो आसा हो सध्या बंद आसा आणि इतलो वायट कंडिशनान सध्या हो रस्तो आसा. जितली अपडेट आमकां ह्या रस्त्या बद्दल आनी मेळत रावतली तितली अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावपाचो प्रयत्न करतले. पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर. हांव सायबिसाद कुबडे कलांगूट बागाच्यान.